हें हांवें ठरयलां. एक म्हणजे म्हज्या काळचे म्हत्वाचे प्रोजेक्ट जे आसा ते मदलीं 10 वर्सां फुडें गेलेच ना. हॉस्पिटलाचें उद्घाटन म्हणून केले, एका टर्मात एकट्यान केले, दुसऱ्या टर्मात दुसऱ्या सरकारान केले. त्या मुख्यमंत्री एक आसलो, आरोग्य आमदार वेगळे आसले. पूण इमारतीची उद्घाटनां 2 फावटी जालीं. हॉस्पिटल सुरू जालें ना. जे 100 बेडेड हॉस्पिटल लिंक टू गोवा मेडिकल कॉलेज आसलें तें जालें. सुशिक्षीत भुरगे किंवा अर्धशिक्षीत भुरग्यांची नजरे समोर दवरून, गरज नजरे समोर दवरून इलेक्ट्रॉनिक सिटीचो प्रपोजल होय म्हजोच, आनी हांवें फक्त कागदार दवरूंक ना, ताचो फॉलोअप करूनय हांवें ताच्या खातीर एप्रुवल सुद्दां हाडलेलें. जमीन ताब्यात घेतलेली, जमीन झोनींग बदललेलें, प्लॉटिंग केल्लें. हे सारकें म्हज्या टर्माच्या अखेरी, 16च्या अखेरी. पूण ताच्या नंतर 5 टर्म 2 आमदारां कडेन जाली, 2 सरकारां येवन गेलीं. थंय इलेक्ट्रॉनिक सिटींत वेवसाय, काही रोजगार जे करपाक अनेक कंपनी, रेप्युटेड कंपनी तयार आसल्यो त्यो म्हाजे दिसूंकूच ना. आतां जे प्लॉट्स घेतल्यात कोणे कोणे, हांव तांचो अवमान करिना, पूण ते त्या क्षेत्रांतले स्टालवर्ड्स आसात अशें नाच. ते स्टालवर्ड मेळ्ळे शिवाय ते इलेक्ट्रॉनिक सिटी उबी जावची ना. 3 गजाली आनी जावंक जाय आसल्यो त्यो जाल्यो ना. हांवें सुरू केल्ली म्हणजे एक रोड सुक्या कोणासून ह्या प्रपोज सायटी कडेन 1.5 किलोमिटर लांबीचो रस्तो, आनी तो जसो इलेवेटेड रोड त्या सायडीन सुक्या कोणासून एअरपोर्टाचेर गेला तो 8 किलोमिटराचो आसा. हो 1.5-2 किलोमिटराचो रोड आसा. त्या वेळेचे मंत्र्यान आजूय तेच आसा, नितीनजी गडकरीन ते एप्रूव केल्ले आनी हेवूय एप्रूव केल्ले. तो रस्तो जावंक जाय आसलो. अखेर कनेक्टिविटी जर हायवेक, रेल्वेक आनी एअरवेक जर कनेक्टिविटी ना जाल्यार थंय बऱ्यो कंपनी येवच्यो ना. पूण ताका प्रायोरिटी अजून दिवपाक जाली ना. वॉट एवर मे बी द रिजन. कोणाचो फेल्युअर हो जनतेन सोदचो. थंय 220 केवीचे सबस्टेशन जाय आसले, एम्पल पावर जाय आसली. ते प्रपोज केल्ले, ताका सँक्शनूय आसली, टेंडर सुद्दां जाल्ले. पूण टेंडर जावन सक्सेसफूल बिडर सुद्दां ठरलेलो. पूण ते कित्याक लागून कॅन्सल जालें, कोणाक कसलो विडो मेळनासलो हांव सांगूंक नकळो. पण तशेंच 10 MLD इंडिपेंडंट वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट त्याच प्रोजेक्टा खातीर आसलो. म्हणजे उदक, लायट आनी कनेक्टिविटी ह्या तिनांतली एकय गजाल फुडें सरली ना आनी सराना. ताच्या खातीर कोण सिरियस दिसना. आनी ताका लागून इलेक्ट्रॉनिक सिटी हांवें कित्याक प्रपोज केली, म्हाकाच तकले हात मारपाची पाळी येता विचार करून. म्हणून म्हणजे आज तर मोठ्या प्रमाणात भुरगे हांगा क्वॉलिफायड आसात, घरोघर क्वॉलिफायड आसात. एका घरात 2-3 ग्रॅज्युएट्स आसात, मास्टर्स सुद्दां आसात. ते आज नोकऱ्यांक तळमळटात. आजचे लोकप्रतिनिधी जर तांकां शेनवारचे यूथ फेस्टिवल करा आनी हे भरपूर खायात, जेवा, मजा मारा, जाय ते पियत आनी तिळसणां घरा वचात. जमाना घरा वचपाक जाल्यार म्हणजे हॉटेलां आसात, तेंका थंय न्हिदपाची तुमची वेवस्था, रावपाची वेवस्था, फुडें जाय तें करा. हे सांगणारे जर प्रतिनिधी मेळटात जाल्यार ह्या गोष्टींक प्राधान्य कशें मेळटलें. ताका लागून हांवें इलेक्शन सिरियसली लडोवप. तेरेखोलचो पूल, तेरेखोल हो आमचो गोंयचो भाग.
लोकसंख्या जरी कमी असली थंय तरी जो भाग न्हंयक लागून तुटून उरता शहरापासून उर्वरीत भागापासून तेचे कितें हाल अपेश्टा आसा ते आमी भुरगेपणासून सोंसल्यात. शिवोलेचो पूल कोलवाचो पूल जाल्या नंतर मागीर आमकां थोडोसो ह्या भागाक उसंत मेळ्ळी. तो पूल तस्सो आसा अर्दो म्हणजे तेरेखोलचे कितले 200 लोक जायना 300 लोक जायना पूण ते गोंयशी कनेक्टेड उरूंक जाय. ते तांकां आरोग्य सुविधा तांकां शैक्षणीक सुविधा पंचायत ह्या सायडीन लोक त्या सायडीन आनी फेरी आसता पूण फेरी ती अनेक फावटी बंद पडटा. थंय हे सँड बार्स तयार जातात फेरी लावंकूच मेळना. त्यामुळे थंयसरल्या जे ल्हान भुरगे आसात त्या भुरग्यांचें भवितव्य कितें ह्यो गोश्टी विचारांत घेवन हांवें काही पावलां मारलेलीं. तो पूल अर्दो आसा. सांगणें वता की सुप्रीम कोर्टांत केस आसा फट ती एकदम फट. ताका लागून लोकांकूय आतां म्हणजे ज्या लोकांनी म्हाका उडयल्लो म्हजे कडल्यान काही चुका जाल्ल्यो आसात. हांव मुख्यमंत्री जाल्लो हांव गोंयभरान भोंवा आनी ताका लागून आदी जसो मतदारसंघाचो आमदार चल खानार घालून हात घालून भोंवपाक मेळटालें तशें मेळना जालें. हांव बारीक सारीक वाडदिवसाक वचनारो लग्नाक वचनारो मरणाक वचनारो आनी आतां हांव पावत ना. ही अशे गोश्टी आसल्यो. हांव आज जसो हांव मोकळो रावून चकाटां मारूंक मेळटात आपली भुमिका सांगूंक मेळटा. मुख्यमंत्री आसतना अशी चकाटां मारूंकूय मेळत नासली. त्यामुळे दिसाक अनेक जाणांक की आमचेर दुर्लक्ष करता हो आनी म्हजे कडल्यान तें दुर्लक्ष जाय. तातूंतसून मिसअंडरस्टँडींग जावन जाली गजाल. तातूंतसून म्हाकाय म्हजेय दोळे उगडले. म्हाकाय 10 वर्सां बऱ्या पद्दतीन संत चित्तान विचार करपाक मेळ्ळो इंट्रोस्पेक्शन करपाक मेळ्ळें. म्हजी शैक्षणीक संस्था ताका लागून बरी मोठी जावंक शकली. हांव पूर्ण वेळ हांगा आसा. पूण हें करता आसतना सार्वजनीक जिवनांतल्यो अनेक गजाली ह्यो अश्योच उरल्यात. हॉस्पिटल जावंकूच जाय. हॉस्पिटलांत त्या क्षमता खरी म्हणजे नर्सिंग कॉलेज करपाची आसली आनी फुडें केन्ना तरी थंय मेडिकल कॉलेज जावंक शकपाचें अशी योजना आसली ती. पूण नर्सिंग कॉलेज सुरूच करिना जाल्यार नर्सिंग कॉलेज कशें जातलें म्हणून मागीर म्हाका म्हज्या संस्थेक करचें पडलें. सरकाराक करप हें खूब सोंपें आसता पूण म्हाका आज म्हज्या भुरग्यांक हांगासरल्या नर्सिंग कॉलेजीच्या भुरग्यांक बसीस करून जीएमसीन धाडची पडटा. डेली वचप केदो खर्च जाता. पूण जे योजना आसली ती म्हाका अर्द्यार दवरली. हे अमकी योजना ती अमक्यार दवरली हें जायना. आतां सुद्दां तें जर हॉस्पिटल फूल फ्लेज सुरू जाता जाल्यार म्हजो म्हणजे भुरग्यार जो भुर्दंड बसता प्रवासाचो तो बसचो ना. एज ऑफ नाव आमी 3 बसीस हायर केल्ले आसात. हांगाच आसता फक्त भुरग्यांक नर्सिंग कॉलेजीच्या हांगाच्यान घेवप आनी बांबोळे व्हरप हांगाच्यान घेवप आजिलोन व्हरप. ताका लागून म्हाका दिसता आनी म्हज्या पेक्षा लोकांक दिसता लोक जे चिटमिट्टात आता की अरे हे प्रोजेक्ट जावंक जाय आसले आनी ते ज्या पद्दतीन सिरियसली घेवंक जाय लोकप्रतिनिधीन ते घेतले वचना. हे लोकांच्या लक्षांत आयल्यामुळे जनतेत अनेक लोक म्हज्या फाटल्यान लागल्यात सर तुवें रावूंक जाय आनी म्हणून टेस्ट करपा खातीर पयर हांवें वाडदिवस थोडोसो मातसो विस्तृत प्रमाणार केलो. जो कॅम्पसांतसून हांव केन्ना भायरच सरो नासलो कॉलेज स्कुलाच्या आनी हांगाच वाडदिवस आतां पर्यंत म्हजे सगळे जाले. ते मुद्दम मांद्रे मध्यवर्ती चल ओपन मैदानांत उतरुया आनी करुया अशें ठरोवन केलो. ताका ज्या पद्दतीन रिस्पॉन्स मेळ्ळो हांवें ताका लागून ओके ह्या पेडण्या खातीर कांय बरें वाडलेलें आसा. थोडे दीस ताट मातशें पयस उरलें पान मातशें पयस उरलें. आतां येणाऱ्या काळांत बरे दीस येतले मांद्रे मतदारसंघाक आनी पूर्ण पेडणे तालुक्याकूय. आनी हे जे प्रोजेक्ट आसले हे प्रोजेक्ट पेडणे तालुक्यान जरी आसले
तरी उर्वरीत गोव्यात उत्तर गोव्यात त्याचा बेनिफीट आसा. इलेक्ट्रॉनिक सिटी ही पूर्ण बार्देस दिवचली सत्तरी हेका सुद्दां उपयुक्त आसली. तिसवाडीक सुद्दां कांय आमकां पयस न्हय, पूण ज्या गांभिर्यान घेणे आवश्यक आसलें तें जालें ना. म्हणून हांवें लोकांच्या आग्रहा खातीर रावपाचो सादारणपणे निर्णय जाता म्हजो. तुमी आनीक फुडले प्रश्न कितें विचारची म्हाका दिसता आवश्यक गजाल ना. हांव जन्मतः बीजेपी म्हटल्यार अतिशयोक्ती जावची ना. अत्यंत खडतर बीजेपीच्या काळात आमी बीजेपीचें काम केलां. बीजेपीक उमेदवार मेळटात इतल्या जाग्यार मेळटा तितलेय घालया. 40 मेळटा 40य मेळटा जाल्यार 40य घालया उमेदवार अशें म्हणणारे आमी. म्हणजे 11 ठिकाणी मेळ्ळे 11 जाग्यार घातले. ही 89तली स्थिती. सगळे हारले, सगळ्यांची डिपॉझिटां गेली. अशा स्थिती वयल्यान हांवूच पळोवंक शकलो राज्यांत भाजपाचे 3-4 फावटी सरकार आयले आनी अपेक्षा आसली त्या प्रमाणे गेले. पूण मागीरच्या काळात मातशेशे घुसपागोंदळ जाला. हांव बीजेपीचोच मनीस. म्हाका मदल्या काळान 22च्या इलेक्शनाक विनेबिलिटी ना, कितें 1,500 मतां घेयन अशें म्हणून जी हिणवणी जाली आनी ती म्हाका सोंसपाची तयारी आसली. पूण म्हातारी मेल्ल्याचें दुख्ख नासता, काळ सोंपावता. आनी ताका लागून हांव राजकीय दृश्ट्या काळाच्या पडद्यार हांवें तें स्विकारलें. ताचो स्कोर 1,500 हें स्विकारलें जाल्यार घातक आसलें. म्हणून हांवें शड्डू ठोकून हांव शेवटचे 14-15 दिसांत इंडिपेंडंट उमेदवार म्हणून रावपाचो निर्णय घेतलो. पक्षाचो राजिनामा दिलो आनी भायर सरलो. म्हाका दुसऱ्या पक्षा कडल्यान आमंत्रणां आसलीं, पूण तितल्या शेवटच्या वेळार न्ही, पूण ताच्या पयलीं आसली. पूण म्हाका दुसरे पक्ष हे म्हजे पिंडच न्हय. हांव लूज जरी जालो आसत तेन्ना तरी लक्षांत दवरचें आनी सगळ्यांनीच रियलायज जाल्लें की शेवटच्या वेळार आनी बॉल्सांत कांय नासतना जेचो सिम्बॉल आमकां 10 दीस पयलीं मेळटा. इंडिपेंडंटाचो सिम्बॉल केन्ना कळटा? इंडिपेंडंटाचो सिम्बॉल हो सगळे हे जाल्या नंतर कळटा. सगळे विड्रॉवल बीन जाले, बॅलट पेपर तयार जाता आसतना कळटा. इतले आसून जो रिस्पॉन्स तेन्ना मेळलो ताच्या परस आतां रिस्पॉन्स खूब बरो आसा. त्या वेळार हांव बीजेपीचोच आसल्यामुळे हांव रावतलोच अशें हांव म्हणनासलो. आतां सुदैवानूच म्हणटा हांव आतां इंडिया भायर आसा. त्यामुळे म्हाका म्हणपाक कांय प्रश्न ना. हांव रावतलो आनी हांव कॉन्टेस्ट करतलो आनी लोकांकूय म्हजे हेचेर विश्वास दवरपाक हरकत ना, कारण हांवें तयारी केल्ली. आय एम रेडी फॉर ऑल इव्हेंच्युअलिटीज. बीजेपीन जॉईन जावपाचो केन्ना? प्रस्ताव आयल्यार विचार जातलो, कांय ना. दयानंद सोपती आहा आनी तुमी आनी सोपती वांगडा दिसता. सो खंय तरी कशें मिक्सअप जाता? ना मिक्सअप न्ही. आमी बऱ्या भशेन आमचें जुळोवन घेतलेलें आसा. आमी दोगांयनी थारायलां की दोगां भितर रावया. हांगा जी सद्या हांगा इबाड जाल्ली आसा राजकीय स्थिती आनी सामाजीक स्थिती सुद्दां. व्यसनाधीनते कडेन वतात. भुरगे मोठ्या प्रमाणार सोऱ्याची दुकानां ही गांवोगांव मोकळी गेल्ली आसा. ते वचूचे आनी पिवचे आनी जिंदाबाद म्हणपाचें हें थांबूंक जर जाय. भविश्या खातीर काही गोश्टी करूंक जाय आनी हांव ताचे कडेन गेलो. हांवें तें काय करूंक जाल्लो आनी आमच्या दोगां भितरलो पार्टीन कोण ठरोवचो. अशें आयकूं येता की सद्याचो आमदार आहा तो कदाचित बीजेपीन जॉईन जावंक शकता म्हणून. बीजेपीन सगळे प्रकार आसात, त्यामुळे तोय एक जॉईन जालो जाल्यार खंय तरी हे पळय राजकारणी जो आसा ताणें सगळें अशें जालें जाल्यार अशें करतलो, अशें जालें जाल्यार अशें करतलो अशें म्हणटाले. ते राजकारणी न्हय. हांव खूब सविस्तर सांगलें तुमकां. हांव केन्नाच कोणाक ह्या दिसांनी म्हणजे फाटल्या काही काळात हांवें हे दिवंक ना, रिएक्शन्स दिवंक ना.